जे ऑफिसर्स असतात IAS ऑफिसर्स असतात ते काही प्रमाणात थोडे भायले असतात तांकां अजून ते गोवा म्हणटा ते अजूनय एक्झॅक्टली कितें तें कळुना. टॅक्सीवाल्याचे दृश्टीन आमी पळयत ना. आमी चिंतता कितें दिल्ली कशें आसा, बेंगलोर कशें आसा, मुंबय कशें आसा म्हणटकीर तांकां दिसता बाबडे टॅक्सीवाले भरपूर जडटात म्हणून. टॅक्सी संबंधातले प्रश्न सुटावे करपाक बीजेपी पक्षात 11 सदस्यांची समिती स्थापित केल्या. या समितीचे मुखेली मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत स्वतः आसतले, जे ह्या मुद्द्यांचेर उपाय येवजण करपाक वावुरतले. टॅक्सीकार आसात ते आमचे पिलर्स आसा, जे पारंपारीक तरेन आमच्या वांगडा रावल्यात. तांकां केन्नाच त्रास जावंक फावना. ते बारीक लोक ह्याच वेवसायाचेर तांचें पोट चलता आनी तांच्या खातीर जर विचार करतले जाल्यार हें गरजेचें आशिल्लें, पूण बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट दामू नाईक उलयले. सरकाराचे IAS अधिकारी आसात ते कांय प्रमाणात भायले आसात आनी गोवा कितें हें तांकां अजून कळुना. टॅक्सीवाल्यांच्या दृश्टीन आमी पळयना तांकां हेर राज्या भशेन वेवसाय ना. केन्ना केन्ना ते अन्नाक पादेशीर आसता म्हणूनय बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट उलयले. टॅक्सीकारांचें पोट, तांचो संवसार, तांचें गोंयाक योगदान आनी तांचो सरकाराक मेळपी रेव्हेन्यू ह्या सगळ्या वयल्यान कमिटी स्थापीत जाल्ल्याचें समजता. विशय जे असतात ते विशय सुटावे करपा लागून त्या खंयच्या लोकप्रतिनिधीक भितर घेवन त्या टॅक्सीवाल्यांचे हें कितें आसा, प्रॉब्लेम्स कितें आसा, तांकां सरकारी अधिकारी केन्ना केन्ना काही वेळाचेर खंयची गॅजेट एप्लिकेशन्स आसात पळय ती एप्लाय हें करतात म्हणटकीर तातूंत तांकां कितें अडचणी आसा ह्यो अडचणी सगळे सुटावे करून एका प्लॅटफॉर्माचेर तांकां लोकांक एक बरी सेवा दिवपाक जाय जाल्यार तांकां येवपाक जाय जाल्यार सगळ्यांनी एकठांय बसूंक जाय आनी त्या खातीर ती कमिटी की ते थंय डिस्कशन करतले. तातूंत भितर इवन ते वतले ऑन फिल्ड वतले, जाग्यार वतले आनी आमचे अनेक पदाधिकाऱ्यांचे अनुभव आसात की केन्ना केन्नाय फोन मारले नंतर कोण तो टायमार येना, मागीर तो मदींच तो टोलाचे पयशे दी म्हणटा किंवा आनी हे सगळे लोकांक त्रास जावचे न्ही, ट्युरिस्ट येता तांकां त्रास जावचे न्ही. पूण हे सगळे करतना हे टॅक्सीवाले जे आसा तो आमचो खामो आसा, ज्या पारंपारीकपणे आमचे बरोबर उबे रावल्या तांकां केन्नाच त्रास जावपाक जायना. ते बारीक लोक सगळे तांचेरय तांचे आपल्या बाबड्यांचें पोट चलता आनी इतल्या वर्सांचो जनरेशन टू जनरेशन संवसार चलता. सो तांचे खातीर जर विचार करतले जाल्यार हें गरजेचें आशिल्लें आनी म्हणून आमी ती कमिटीचें डिसिजन. सो कमिटी तुमकां रिपोर्ट दितले, कमिटी मुख्यमंत्र्याक रिपोर्ट दितली आनी एक कॉपी मागीर डेफिनेटली आमी ताचेर मागीर पळयतले. पण हेतून आतां पार्टीन इंटरफियर जाल्यार सरकारा कडेन हो हँडल करपाक जावंक नासलो टॅक्सी सरकारच हँडल करतालो तो. ना पार्टी लेवल. पण सरकारातले जे ऑफिसर्स आसात IAS ऑफिसर्स आसात ते काही प्रमाणात थोडे भायले आसात तांकां अजून ते गोवा म्हणटा ते अजूनय एक्झॅक्टली कितें तें कळुना. गोवा हें जर समजा आमी टॅक्सीवाल्याचे दृश्टीन आमी पळयत ना. आमी चिंतता कितें दिल्ली कशें आसा, बेंगलोर कशें आसा, मुंबय कशें आसा म्हणटकीर तांकां दिसता बाबडे टॅक्सीवाले भरपूर जडटात म्हणून. त्या बाबड्याचे अन्नाक पादेशीर आसता केन्ना केन्ना ते. हांगा एकदां जर भाडें घेवन जर समजा कोण तरी पयस गेलो ताका परत येवपाक भाडें मेळपाक नाका. मुंबय मेट्रो बेंगलोर हांगा आसा कितें हांगसरल्यान ड्रॉप करता की दुसरें मेळटा ते तिसरें मेळटा अशें आसा. आनी हांगसरलो लोक कसो आसा तो कश्टाळू लोक, तो 24/7 काम करपाक तसो लोक न्ही आमचो. वेवस्थीत काम करतलो सकाळ सांज रातचो आपले सगळे फॅमिलीक सांबाळून सगळे. म्हणून तर गोंयकार पण तितून जितें उरला आनी तांचे घराबो बी तिथं उरलें. सो त्या दृश्टींतल्यान तो विशय आसा. टॅक्सीकारांचें पोट, तांचे संवसार आनी तांणी केल्लें आमच्या गोंया खातीर दिल्लें योगदान आनी त्याच बरोबर रेव्हेन्यू सरकारा खातीर दिलें आनी काम करता तेंय म्हत्वाचें आसा तितलें. असो विशय आसा. बट सर दे आर फर्म ऑन द दिस थिंग नो की दे डोंट वॉन्ट ॲप, तांकां ॲप नाका करून. हे सगळे हें आसा ते सगळे कमिटी डिसायड करतली. तांकां ताजेर योग्य निर्णय आसता तांणी घेवपाक. कमिटी तांच्या स्टेक होल्डर जे कोण आसा टॅक्सीवाले बी तांकां विचारून करतले ते सगळे. आतां कशें आसा 100रांतले एक समजा 90 जाण एका सायडीन आसा जाल्यार 90 जाणांचें आयकचें पडटलें. 10 जाण कोण आसा म्हणजे की IAS ऑफिसर बी तांकां खबर ना हो इश्यूज एक्चुअली हँडल करपाक सारको अशें म्हणत हांव. अशें म्हणत जर कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय न्हू. तेच होच विशय आसा. ताणें तेच सांगलां टॅक्सीकारांकूच कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय, टॅक्सीकारांच्या असोसिएशनाकूय कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. कारण तांचे ड्रायव्हर आसत अडचणी कोणाक जाता, अडचणी त्या ड्रायव्हरांक टॅक्सीकारांक ओनरांक जाता. आमी वयर कोण बशिल्ले आसा तांकां अडचणी ना, आमी गाडयेर बसले गेले
तांचे बाबड्याची पळोवपाक जाय तांची कितें अडचणी आसा तांकां कितले पयशे पे करचे पडटा तांकां कितले टॅक्स फारीक करचे पडटा तांकां मिटरां कितले दिवचे पडटा तांकां रिन्यू करपाक कितले दिवचे पडटा तांकां लायनीन कितले वेळ रावचे पडटा एक दीस तांकां दिसाचें भाडें वचचें पडटा दुसरे दीस तांकां विमान जर समजे पॅसेंजर कमी आयले जाल्यार तांकां उपाशी रावचें पडटा तांकां रिप्लिकेट ट्रिपी मेळना एक ट्रिपीचेर आपल्यालो दीस काडचो पडटा तांचे बाबा कोण चिंतलो तूं जर स्टँडर्ड सगळी जर भुमिका घेतली जाल्यार ते IAS ऑफिसर म्हणजे ते ऑल दिल्ली आसा म्हणजे दिल्ली बी तशें चिंतता जायना टॅक्सीकारांक माफिया म्हणटात ते कितले पर्यंत लोक सारके टॅक्सीकार हे गोंयचे आमचे भाव सगळे आणि ते आपल्या हक्का खातीर हे आसात झगडटात ते कितें हें न्ही कितें त्रास करपी लोक न्ही तांणी आपल्या हे त्रास करूनच आपले संवसार बाबड्यांनी आपल्या भुरग्यांक शिकोवन वयर काडल्या आणि एक जनरेशन फुडें वतात ते आमचे भाव So if they say कि 90% say कि they don't want app, so तुम्ही people will ते डिसायड सरकार आणि ती कमिटी करतली म्हणून कमिटीन सगळ्यांक घातल्या न्ही सो कमिटी कितें डिसायड करतली ते if committee decide कि we don't want app, ते सरकाराचो निर्णय तातूंत भितर हायकोर्ट सुप्रीम कोर्ट हांचेय बीन जे आसा तांचोय विचार करपाक जाय न्ही हां thank you sir. सुप्रीम कोर्ट कितें गायडलायन्स दिल्या हायकोर्टान कितें सांगलां ताजो जर विचार करप त्या विचारा अनुसरून तेय बी खूश हेय बी खूश हे तर डबल खूश असो